हांव कितें जालें, फाटल्यान गाडयेचें आसलो किंवां गाडयेच्या फाटल्यान हांव गाडी चलय जालो, जे ए 06E6107 गाडी आसली. आनी गाडी फुडें चलता आसतना त्या गाडयेन त्या बायलेच्या मोटरसायकलीक टक्कर दिवन ती फॅमिली सकट बायल उसरोन त्या ट्रकाचेर पडली. तो ब्लू कलर ट्रक आसा, नॉन पार्किंगेचेर तो लायिल्लो आसा, अर्द्या रस्त्याक पार्किंग केल्लो आसा, तेजेर ती उसरोन पडली. आनी हांव एक आय विटनस आसा, कित्याक हांवें तें पळयलां इन्सिडंट फुडें कितें जालां तें. आनी ते बायलेक इतली ब्लिडींग गेल्ली आसा कानांतल्यान, आनी तेजी तीन भुरगीं आसा तिवूय इंजर्ड आसा. तेंकां सगळ्यांक चिखले हॉस्पिटलान व्हेल्या खंय, आनी जे कोणे मारल्या तेच्या गाडयेन तेका घालून व्हेल्ल्या. तो ड्रायव्हर कितें फिरलो आसलो? तो ड्रायव्हर फूल ड्रंक आसा. अशा सिट्युएशनार हांगा लोकांनी सुद्दां पळयलां, ड्रायव्हर ड्रंक केल्लो. आनी आमी वास्को पुलीस स्टेशनार फोन करून गाडी हाडल्या, आनी तेजें लायसन कितें आसा तें पुलिसांक हँड ओवर केलें, आनी तेका हँड ओवर केला. आतां हे रोड हायवे, ह्या हायवेचेर जेन्ना गाडयो भायर लायता पार्किंगेक, तेन्ना हे प्रोब्लेम क्रिएट जाता. कित्याक सांग, टू व्हिलर ज्यो आसात त्यो हांकां ओवरटेक करपाक म्हणजे आपली सायड सोदपाक लावून भायर काडटा, आनी फाटल्यानसून ज्यो पळय फोर व्हिलरी येतात ते फाटल्यान फुडल्यान पळयना, ते स्पिडीन आसता, आपल्या नशेन आसता धुंदीन. सो टू व्हिलरीचेर पळय फाटल्यान जी मारली ती, आज असो हो इन्सिडंट जाला. अशें कोण आयला की ती बायल काय प्रेग्नंटूय आसा, कानांसून व्हांवता, तिचें रगत व्हांवता, भरपूर रगत व्हांवलां, आनी तकलेकूय लागलां तिच्या. तेज्या भायर तिची ल्हान भुरगीं आसा, तेंकां हातीक लागला, पांयाक लागला, पब्लिकेनूच कोणी तरी आनीक भुरग्यांक घेवन गेला चिखले हॉस्पिटलांत. सो हांव म्हणटा, पब्लीक जेन्ना पळय अशें मेन रोडांचेर जेन्ना भायर रस्त्यांचेर पार्किंग करता, ही पयलीं काडपाक जाय. जे पळय पुलीस आमचे आसात, डिपार्टमेंट आसात, ते कित्याक अशें लक्ष दवरिना? तुमी येतात वतात, बीट पुलीस आसता, तेंच्यो गाडयो आसता, जे येता वता तुमी काडा मरे, लायात मरे काडपाक, कित्याक काडिना? अशें एक्सिडंट घडच्या परस ते काडलेले बऱ्यो न्हू. आतां अननेसेसरी ती गाडी वाटेर ती पार्क केल्या, येदो येदो टेम्पो आसा तो सांगता आपूण आपल्या हे ब्रेकडावन आसा गाडयेचो म्हणून आपूण थंय पार्क केल्या. तेका कितें तरी सिस्टम आसता न्हू, गुणो लावप जावं कितें तरी, फुड्यान रावप, इंडिकेटर ब्लिंक करपाक जाय आसता. तशें कांयच केल्लें ना, सो कळना कोणाक कितें आसा तो. जप करून जर हांगासून सुद्दां कोण जर पार्क क्रॉसींग करून वयतलो सुद्दां जाल्यार प्रॉब्लम क्रिएट जाता. सो असो न्युसेन्स पब्लिकेन सुद्दां क्रिएट जावचो, पब्लिकेन करचो न्हू, ही हांव रिक्वेस्ट करतां. बायलेक पळोवन अशें इतलें गेलेलें आसा की आमच्या दोळ्यांनी आमकां स्वता पळोवंक जावंक ना. खूब सिरियस आसा ती बायल. आनी घटना हांगा जाल्या ती अत्यंत दुर्दैवी आहा. आयज हे रोड खंय तरी जवाजप एकदम टू स्मूथ जाल्लेले आहा, आनी तेज्याच कारणान ती स्पीड आहा ती चड जाता. आयज पळोवंक गेल्यार हांगा गणपती मंदीर जे आहा, हांगा न्यू वाडे जंक्शन जे डायवर्जन आहा थंय खंय तरी स्पीड ब्रेकर जावपाची गरज आहा. आयज हे रोड एकदम स्मूथ जाल्ल्या कारणान खंय तरी लोकांक आपल्या स्पिडीचेर नियंत्रण ना. आयज जे आमी दृश्य पळयलां त्या बायलेंतल्यान नाकाच्या कानांतल्यान सारकें रगत येयलां, आनी अशें दिसून येता तिची वाचपाचे चान्सीस खूब कमी आहा. हांव प्रशासना कडेन हेंय मागता की जे वेहिकल्स हांगा रोड सायडीन लायिल्ले आहा तेंचे खंय तरी पेट्रोलिंग जावचें, ते ब्रेकडावन आहा जावं एबंडंट आहा जाल्यार ते काडून उडोवचे. असल्या कारणांनी टू व्हिलर खंय तरी एक मातसो आनी मातसो स्पेस भायर येता आनी हे अपघात जाता. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां, आयज एम्बुलंस जेन्ना आपयली खंय तरी एक 15-20 मिनटांनी एम्बुलंस येयल्या. ती एम्बुलंस पयली येयलेली जाल्यार त्या पेशंटाक त्याच एम्बुलंसान व्हरचें गावता आसलें, पूण आयज एक खंयच्या तरी फोर व्हिलरान तिका GMC हेला. हे अशें घडचें न्हय, एम्बुलंसाचो जो रिएक्शन टायम आहा, जो रिस्पोन्स टायम आहा, तो खंय कमीतल्या कमीच आसपाक जाय.